Hallelujah. 886, page 20. 886, page 20. Baba Haksodu Mokordan Amchi Bonen Jesu Gadan Omugol Bundin Mazdako Aplek Jivit Duka Bedo Tuje Kudu Bektai Saka Pavat Visvas Mogut Sarka Tuje Kudu Bektai Saka Pavat Visvas Mogut Sarka. मोगाच्या बाबा भयणीनो सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार ह्या नोवेनाक आयज आमचे मोदेगात आसा फादर फ्रांसीस पेरीस मिरोंडे फार्मान केरीत भाशेन वावुरता मिसांवाचो वावर करूंक देवाचो केरीत आशिर्वाद आमी मागता ताचेर आयज केरीत भाशेन देवाच्या उतराची मोडणी तो आमकां कोत्तलो ह्या नोवेनान भोक्तीपणी आमी वांटो घेता आसतना आमी फादर फ्रांसीस पेरिसाक माये मोगाचो येवकार दिता आमची फिरगोजेन. आयचे मिसाचें देसांव भेटयलां आसीस आनी ताची आसीस डायस आनी ताची फामील देवाक आर्गां दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी Amen. आमच्या सोम्याचे येशू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो आयच्या नोवेनाचो विशय आवय बापायनो तुमी म्हजे गोवाय. बागयोन जुसेन आनी मारयेन आपल्याक देवान दिल्ली जबाबदारी सादेपणान खालतीकायेन आनी व्हडा मोगान पाळ्ळी. ताचे देखीन सगल्या आवय बापायनी मोगाच्या बानपासान कुटुंब गोठ ओकोण करूंक ह्या मिसा भेटेंत वांटो घेतना बापाचें बळ सगल्या आवय बापायंक मागुया. तशेंच आमी आमच्या आवय बापायचे कोश्ट त्याग आनी आमी वळखून घेवंक तांच्या मार्गदर्शना प्रमाणे आमचें जिवीत जिवंक देवाचो आदार आमकां मागुया. पवित्र कुटुंबा भाशेन आमची जबाबदारी भावार्था बाबतीन मोगा बाबतीन आवय बापूय कशी आमी पाळूंक चुकल्यांत जायत. ह्या पवित्र रितींत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. आमची पातकांची दूख दवरुया आनी कोंती काळजान बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोडपेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोगूड अपराध. हे पासत बागीवन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पळयदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Sumya kakutku, sumya kakutku, Krista kakutku.
मोहिमा देवाक उंच सोर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक संवसारी सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सोड पोतवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकाणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोम्या देवा देवाचे शिळी तू संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेत जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुझ्या पुताचेर विस्वास दवरूंक आनी एकामेकाचो मोग करूंक तूं आमकां फॉर्मायताय. हो एकूच खऱ्या जिविताचो नेम आमचे जिणेंत सांबाळूंक आनी हे भाशेन जेजू आमचे भितर आनी आमी ताचे भितर जियोंक पवित्र आत्म्याच्या देण्यान आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. दोन दुताच्या इतिहासा वेले वाचप. सावलू जेरुजाल्यांत पावलो तेन्ना सिसांच्या जोम्यांक एकठांय जावंक प्रयत्न करतालो, पूण ती सगळीं ताका भियेतालीं. तो खरेपणी एक सीस म्हूण सोतमानूंक ती पाटी सोदताली. ताका घेवंक बार्नाबास दोन बुताशी गेलो आनी वाटेर आसतना सोमी ताका कसो दिश्टी पडलो आनी उलयलो आनी कितल्या काळजीदारपणान दामास्कान जेजूच्या नांवान ताणें शुभ वर्तमान परगटलें हें सगलें ताणें ताका सांगलें. तेन्ना सावलू ताचे बरोबर जेरुजाल्यांत भोवूंक लागलो आनी उर्बेन जेजूच्या नांवान प्रवचन करून ताणें सुरू केलें. पूण ग्रीक भास उलोवपी जुदेवा कडेन उलोवंक आनी ताचे लागीं उजत कोत्तोच ताणें तांकां जिवेशी मारूंक चिंतलें. हें आयकून भावांनी ताका शेजाऱ्याक व्हेलो आनी हांगा थावन ताका परत तार्सुसाक धाडून दिलो. आख्ख्या जुदेयांत गालियांत आनी सामारियांत पवित्र सभा सवस्कायेन जियेताली आनी सोम्याची भोक्ती करूंक आनी पवित्र आत्म्याचे बुजवणेन भरून ती वाडत वेताली. देवाचे उतरे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. व्हडले सोबेन सर्वेस्परा आमी तुजी स्तुती कोत्तेल्या. म्हणुया, व्हडले सोबेन सर्वेस्परा आमी तुजी स्तुती करतल्या. ताची भोक्ती कोत्तेल्या मुखार म्हज्यो आंगवण्यो पाळटलो. गोरिबांक दादोशी जायसर खावंक जेवंक मेळटलें. सर्वेस्पराक सोडटात ती ताका वाकाणटली. ताची काळजां शांतीन जेवंक सदांकाळ. जबाब. व्हडले सोबेन सर्वेस्परा आमी तुजी स्तुती करतल्या. सगली प्रितूम शेकांचेक सर्वेस्पराचो उगडास करून ताचेशी परतून येतली. सगलीं राष्ट्रां मेळून ताका पांयां पडटलीं. ताका पांयां पडटले. संवसारांतले सगळे व्हड व्हड मनीस मातयेक पावतली ती सोमेस ताचे मुखार मान बागयतली. जबाब. व्हडले सोबेन सर्वेस्परा आमी तुजी स्तुती करतल्या. आनी म्हजो आत्मो ताचे खातीर जियेतलो. म्हजी भुरगीं बालां ताची चाकरी करतली.
फुडल्या पिणकांक सोरेस्पराची खबर परगोडटली. अजून जल्मांक येवंक नासलोले पोरजेक ताचे बरेपणां अशीं गाजयतली. हें सगळें केलें सर्वेस्परान. जबाब: व्हडले सुबेन सर्वेस्परा, आमी तुजी स्तुती करतल्या. भाग्यवंत सुवावाचे पयले चिटीवेले वाचप. म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनो, खरो मोग म्हळ्यार उतरांनी आनी जिबेनूच न्हय, बगोर कोरण्यांनी आमी दाखोवंक जाय. आमच्या अंतस्कोण आमकां आपणाकूच गुन्यांवकार दिसल्या लेगून हे एकेच खुणे वरवीं आमी स्वता प्रमाणे चलता म्हूण आमकां गमून येतोलें आनी आमचीं काळजां ताचे मुखार आमी शांत कोत्तेल्या. कित्याक देव आमकां अंतस्करणां परस व्हड आनी सगळें ताका थावें. प्रितीच्या भुरग्यांनो, आमचें अंतस्कोण आमी गुन्यांवकार म्हूण दाखयना जायत जाल्यार देवा मुखार आमकां पूर्ण विस्वास आसा. कितेंय आमी देवा लागीं मागलें जाल्यार तें आमकां ताचे कडचें मेळटाच, कित्याक ताच्यो आज्ञा आमी पाळटाव आनी ताका मानता तें आमी करताव. ही तर ताची आज्ञा. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताचेर आमी बावार दवरचो आनी ताणें आमकां आज्ञा दिल्या त्या प्रमाणे एकामेकाचो आमी मोग करचो. आनी जो कोण ताच्यो आज्ञा सांबाळटा तो देवा सोवें जियेता आनी देव ताचे सोवें जियेता. तो आमचे सोवें जियेता म्हूण ही खुणा आमकां आसा की ताणें आमकां आपलो आत्मो दिला. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sui. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sui. सोमी म्हणटा, म्हजे सोवें रावात आनी हांवूय तुमचे सोवें रावता. जो म्हजे सोवें रिगून रावता तो सुबां फळां दिता. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sui. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sui. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. जुआं पोरमोणें जेसू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, हांव खोरी दाखवेल आनी म्हजो बाप कुलवाडी. म्हजें सोवें फळां दिना तो दर एक फांटो तो कातरून उडयता आनी फळां दिता तो दर एक फांटो ताणें अदीक फळां दिवचे खातीर तो भेंडटा. हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा वरवीं तुमी नितळ जाल्यांत. म्हजें सोवें रावात आनी हांवूय तुमचें सोवें रावतां. फांटो दाखवेलीक लागून रावल्या शिवाय ताच्यान आपशींच फळां दिवंक जायनात. तशेंच तुमी म्हजे सोरी रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यानूय फळां दिवंक जायनात. हांव दाखवेल, तुमी फांटे. जो म्हजें सोवें रिगून रावता आनी जाचें सोवें हांव रावतां तो सुबां फळां दिता. कित्याक म्हजे विरेत तुमच्यांनी कांयच करूंक जायना.
कोणूय मनीस मोचे सोवें रिगून रावना जायत जाल्यार तो एका कातरून उडयलोल्या फांट्या सारको सुकता. असले फांटे जमा करतात आनी उज्यांत उडयतात आनी ते लासतात. तुमी म्हजें सोवें रिगून रावशात आनी म्हजीं उतरां तुमचे सोवें रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तें घडटलें. तुमी सुबां फळां दिवचीं आनी म्हजें शीस तुमी जावचें ही म्हज्या बापाची मोहिमा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकणणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयचो विशय जो आमी घेतला तो जावन आसा आवय बापायनो, तुमी म्हजे गोवाय. You are my witnesses. आमी इमुन्नी आयकोल्या आसतली बी तशें बात. जरी तर आवय बापूय मोगाळ, दोयाळ, दुसऱ्या थंय उदार जाल्यार भुरग्याचोय स्वभाव आवय भाशेन जावंक पावता. एक बापूय आपली गोवायकी दितालो. आपलो बापूय कसो आपलो अनुभव तो सांगतालो. ताची धूव पुना वाठारांत उंचलें शिकोप कोत्ताली आनी तो बापूय म्हणटालो, अमकींच वर्सां म्हजी धूव थंय शिकोप कोत्तेली, पूण म्हाका हांगासर गोंयांत कसलीच दास्ती ना. कित्याक हांवें म्हजे धुवेक मोगान बावार्थान वाडयल्या. जेन्ना ती आपणा सांगाताक आसताली तेन्ना आपणे आपले धुवेक बरी आकारणी दिल्या, बरी वाड तिची केल्या. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयच्या दुसऱ्या वाचपांत खरो मोग आमी करण्यांतल्यान दाखोवंक जाय म्हूण आमकां शिकोवन दिता. ह्या बापायन आपल्या खुद करण्यांतल्यान कशें जिवंक जाय तें आपले धुवेक दाखयलें आनी शिकयलें. जेन्ना जेजू देव मंदिरांत फाटीं रावता वा देव मंदिरांत सांडटा तेन्ना ताची आवय आनी बापूय जेजूक सोदूंक वेतात. सुमार 3 दिसांची वाट चोलोन परत जेरुसाल्याक वेतात. एके भाशेन करण्यांतल्यान आपलो मोग, आपलो हुस्को जेजू सोवें, आपल्या पुता सोवें मारिया आनी जुसे दाखयता आनी ताका परत आपणा सांगाताक नाजारेताक व्हरतात आनी थंय तो तांकां खालतो जाता. आनी तो जाणवायेन, पिरायेन आनी कुरपेन वाडोत वेता. मारयेन आनी जुसेन ताची बरी आकारणी केली. ताका आपल्या करण्यांतल्यान ताणें शिकयलें. शिव वर्तमानांत आमकां जेजू म्हणटा, हांव दाखवेल आनी तुमी फांटे, म्हाका चिटकून रावात. जशें दाखवेलीक फांटे चिटकून रावतात ते भाशेन, जशें दाखवाले उदेशी त्या फांट्यांक जिवीत मेळटा तेच भाशेन जेजू उदेशी दर एका जेजूच्या पाटलावदाराक जिवीत मेळटा. आनी ह्या जिविता मदें, दाखवाले मदें आनी जेजू मदें अंतर आसा.
दाखवाल आपल्या फांट्याक जिवीत दिता तें सोरता तसलें जिवीत जरी तर दाखवाल मेली जाल्यार तो फांटो सुकून वेता पूण जेजू दिता तें जिवीत आपल्या पाटलावदाराक सोरोना तें जिवीत सासणाक तोगता ताका आनीक कोमऱ्यो फुट्टात तो मनीस सासणाक जियेता प्रतीच्या बाबा भयणीनो जिवीत जेजू थंय उपसोता आनी हेच जिवीत दिवंक जेजू स्वर्गांत जावन संवसारांत आयलो आनी देवाच्या मोगाचो जेजू आमकां गोवाय जालो तर आमी आमचें जिवीत जियेताना जेजूच्या जिवितान भरून दुसऱ्यांच्या जिवीत वाडोवंक गरज दुसऱ्यांच्या जिवितांत स्वाद हाडची गरज अदीक करून कोविड-19 जी पिडा वाडत वेता अदीक करून आमच्या कुटुंबांनी आमी जियेताना आवय बापायक जावन आसा एक व्हड आव्हान भुरगीं सगलो वेळ घरांत आसतात इस्कॉलां कॉलेजी बंद उरल्यात आनी भुरग्यां सगळें एडजस्ट जावपाक सोंसणीकायेन तांकां समजूंक आवय बापायक तितलें सोंपें न्हय आमी दुसऱ्या थंय मोग दाखोवंक दुसऱ्या थंय सोंसणीक जावंक पयसतान मोग दाखोवंक सोंपें पूण बरोबर आमी जियेताना आमची असोक्ताय दुसऱ्याचें बळ आमी समजता हेच खातीर मोगाच्या बाबड्यानो आमी दुसऱ्या थंय दयाळ मोगाळ दुसऱ्याक आसा तशींच मांडून घेवंक दुसऱ्याक सोंसणीकायेन समजूंक गरजेचें जेन्ना आमी दुसऱ्या थंय सोंसणीक जातले तेन्नाच आमची वाड जातली तेन्नाच आमी दुसऱ्या सवें देवाचो रूपकार जातले जेजूचे गोवाय आमी दुसऱ्यांक जावंक पावतले घरांत जावं भुरग्याक दोतोन शिकोवन देवाचें उतर वाचून आनी त्या देवाच्या उतराची समजणी भुरग्याक दिवन घरांत तेच मागणें वेळार करून खासगी मागण्यांन वेळ सारून आमी वाडची गरज आसा कुरपे बोरीत सायबिणीची परबेक आमी तयार जाताना तिची देख घेवया तिचे मागण्याचें जिवीत तिचे जिवितांत कश्ट आसले दूख आसलें जायतें तिका सोंसचें पडलें पूण हें सगलें तिणें देवाच्या मोगा खातीर सोंसलें आमकां ती जेजूच्या मोगाचो नमुणो जालो तिचे मजतीन आमी आमच्या दर दिसाचे खरीस मोगान व्हरून जेजूचे गोवाय आमच्या कुटुंबांत आमी वावुरता थंय आमच्या समाजांत आमचे फिरगोजेंत आमी जावंक ह्या मिसा भेटेंत आमकां कृपा आनी बोळ मागुया उबी रावया ह्या वेळार आमचो बाबार्थ आमच्या मोगाळ देवा मुखार आमी उच्चारुया पितार बापाक स्वर्गांत आनी पृथ्वीच्या रोजनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं कोरबी सुमोवलो आंकवार मारियेतावन सोलमलो पोंच पिलाताका ताणें कोस सोंसले ताका कुरसार सोडलो तो मेलो आनी ताका आनी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो
स्वर्गार सोडलो स्वर्ग पोतवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तोय तावन जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुत्सुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सुबेक भोगतांचो एकदार पातकाचें भोगसणे कुडीचें शिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमेन. ह्या वेळार आमच्या मोगाळ दोयाळ देवा मुखार कांय आमच्यो गरजो आमची मागणी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले पोरजेक अदीक करून आवय बापायक देवाची येवजण कितें ती वळखून ती शार्ती पावोवंक तांकां मार्गदर्शन दिवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. सुर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे सुर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्या तशेंच आपल्या पक्षाच्या फायद्याक पडटा तसल्यो सवलती आनी उदरगतीच्यो येवजण्यो भियेनासतना नाकारूंक आनी पोरजेच्या आनी समाजाच्या बऱ्याक पडटल्यो बऱ्यो येवजण्यो फुडें व्हरूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. सुर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे सुर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे. दर एका कुटुंबांत आवय बापायची जबाबदारी पाळटना आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक तशेंच घरांत रावतल्या सगल्या घरच्या सोवें आपली जबाबदारी बरे भाशेन पाळून जेजूची ती नीज गोवाय जावंक तांकां बापाची कृपा आनी बळ मागुया. सुर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे सुर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे. कुटुंबांत जियेतना आमी आमच्या आवय बापायचे मोती वळखून घेवन तांकां फावो तो मान रेस्पेद दिवंक तांचे कोश्ट दूख समजून तांची असोक्ताय सोशणिकायेन मानून घेवन तांकां फावो तो सहकार दिवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापाची कृपा आमकां मागुया. सुर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे सुर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे. स्वर्गीच्या बापा तुज्या भुरग्यांनी तुज्या फुड्यान दवरल्यांत ती मागणी घालतिकायेन आयकून घे म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. भेटून वेळार कित घेवया C15 पेज 34 C15 पेज 34. देवा उतर आमी घेतला नगामी सोबाब दिला सोबाब जावदी जिविताचो मोगान केले पेटोवणेचो बाबा तुजे उदर मानता सृष्टीच्या रुस्तान मोगान तुझ्या जिवीत कोता
बाबा तुझे उदर मागता मोगा तुका जिवीत भोगता बाबाक सोबत दिले जिवीत ताज्या उतरार बांदून हाडून हेच बेडोळे जेजू वरवीं आत्म्याचे बोल आमचेर देवता बाबा तुझे उदर मागता मोगा तुका जिवीत भोगता बाबा तुझे उदर मागता मोगा तुका जिवीत भोगता म्हज्या बाबा भणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पुरयता देवापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सुरविस्पोर मानून घेवं स्वर्गीच्या बापा जेजू कोरी दाखवेल आनी आमी ताचे फांटे हो आमचे मोदें ताणें उपजयलोलो जिविताचो एक वट ह्या पवित्र बलिदाना वरवीं वाडोय एपोरी आमची खालती भेटोवनी तुका मानो आनी आमचो दर दिसाचो चालत्यो साद्यो करण्यो लेगून तुजे मुखार भोव फळादीक जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं तुमचे सवें आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडट्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली जेन्ना कुर्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम योजनान आदल्या योजनान सोपुनाय दिली जेन्ना ताणें आमची सोडवण करून आपलो आत्मो तुज्या हातांत वोपून दिलो तेन्ना आपूण खरो यादनीक खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें देखून पासकांच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी स्वर्गीचे सोल दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार Povit, povit, povit Dolbaranzo sorves por tu Povit, povit, povit Dolbaranzo sorves por tu Sorgani somsar borlear Tuja voi boba Utsorgi Duka soy Sorves porace navieta Yeta taka soy Utsorgi Duka soy बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जाती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची
कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bavartaco gut porgotoia. Gesù bello, Gesù ci consola, Gesù non viene dolore. Gesù bello, Gesù ci consola, Gesù non viene dolore. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलें आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले. तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परचोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यन जुसे तिचो पोती, भाग्यन धर्म दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर परेदार बाप्पा सोरवंडोन आनी वैव तुका सासणाच्या सासणाक Amen. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवंशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सोर पातकांतली सोटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजे सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें,
तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय म्हण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जशी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवें आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकुतकोर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकुतकोर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार कितक्युया D14 पेज 54. D14 पेज 54. Gesù da quel amifane, dolce civana amici Gesù da quel amifane, dolce civana amici da quella idea, dolce baba, di sabana, mai mohogan, udik fulgun, kurchahonan, fate benda gurje baba. Gesù da quel amifane, dolce civana amici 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 da quella idea, dolce baba, di sabalda, mai mohogan, udik fulgun, kurchahonan, fate benda gurje baba. Gesù da quel amifane, dolce civana amici Gesù da quel amifane, dolce civana amici उभी रावया प्रार्थुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा आमच्या पवित्र इस्नाना दिसा जेजू आनी आमचे मोदें जाल्लो तो एकवट ह्या पवित्र जेवणांत तुवें वाडयलोय देखून दिनवाशी काळजान आमी तुजे लागीं मागता. ह्या जेवणा वरवीं आमी जेजू भितर आनी तो आमचे भितर दिसान दीस
चोड जियेवूं सगळें आमचें जिवीत मोगाच्या फळांनी बरो सगळीं मनशां आमकां जेसूचे शीस म्हूण ओळखूं आनी तुका बापा मोहिमा आनी व्हडवीक आमी दिवंक पावूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूं तुमचेही सवे आसूं. आनी सर पयदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. जेजूच्या मोगाचे गोवाय आनी बाबार्थाचे नमुणे जावंक वचून यात ताचेच शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक कित घेवया T2 पेज 203. T2 पेज 203. No quedramo kutpatia Suri surya vosnaga Surya chimono kaya Lili fu eva buka Aqua ripagi vondi Aqua surik sundori Nakun sorus kondusri Tuje samkaravoshi Aqua ripagi gondi Aqua surik sundori Akul sorus kondusri Tuje samkaravoshi